गोंय महाराष्ट्रान मत जावंक ना ही बरी गजाल जाली. ही एकदम बऱ्यांतली बरी गजाल जाली. कारण त्या टायमार जर महाराष्ट्रान जर गेला आमी सामकेच त्रासान येवपाचे आनी आमकां आज कसलें जर काम कितें डिसिजन जर घेवचें पडटलें आसलें तर आमकां थंयच वचून हे गोंयकारांक आमकां खूब त्रास आसले. आतां जे तेन्ना त्रास काडले खरो आमी. आनी म्हाका तर दिसना कित्याक आमकां आतां खूब बेनिफीट मेळ्ळा, खूब सरकार बरे तरेन चल्लेलें आसा. मात आतां सरकारा भितर कितें चुकता काय आमच्या भितर कितें चुकता तें आमकां आजून नदरेक कांय येयलें ना. आतां आदलो लेवल आनी आतांचो लेवल तेन्ना आमची परिस्थिती खूब कठीण आसली बारीक लोकांची. आनी आतां भाऊच्या टायमार भाऊन शिक्षणाची प्रगती केली, शिक्षणाचो प्रोग्रेस जालो आनी भाऊ म्हणून आमी तें शिक्षण आमी सांबाळून दवरलें आनी भाऊन आमकां शिक्षणा खातीर खूब हेल्प केल्लो आसा तें आमी विसरूंक शकना. भाऊन बारीक मोठ्या लोकांक असो भेदभाव न करता आनी तेन्ना भेदभाव जायनासलो कित्याक लोकांचो एकामेकाचेर तेन्ना विश्वास आसलो. आनी आतां एकामेकाचेर विश्वास दवरपाक आतां शिक्षण वाडल्या कारणान आमचें आतां जनरेशन जें आतां आसा तें कोणाचेर ते विश्वास दवरूंक तयार ना. कित्याक तेन्ना शिक्षणूय कमी आसलें मात विश्वास हो मोठो आसलो. आतां जाणट्या प्रमाणे पळय जाणट्यांक थोडे तुका असो वेल्यू दिना, जाणट्याची गजाली आयकूनय घेयना कारण शिक्षण उलयता. जाणटो म्हणल्यार पिसो अशें समजता थोडे असली परिस्थिती जाल्ली आसा. तेन्ना आनी हेंच्या बद्दल आमी कांय व्हडलेशें आमी कांय सांगूंक शकना. आता खूप बदल झाला न्ही, खूपसो बदल झाला. बरं आता ते जनतेक कितें पयलीं ओपिनियन पोल मत म्हणजे कितें तें खबर नाशिल्लें. आतां प्रत्येकाक खबर आहा म्हजें मत कोणाक घालचें कितें घालचें. पण तरी पण फस्ता म्हणजे कितें आतां हें जालां न्ही पयशे खावू. एक्चुअली कोणाक तत्व खरें तत्व आसता जाल्यार तो तत्वाक बदलना. आतां वेगळें चित्र आतां चित्र वेगळें आहा. सो पयलींच्या गोंय आनी आतांच्या गोंयच्या भितर असो कितें फरक आसता? फरक आसा बाकीचें डेव्हलपमेंट जाला. डेव्हलपमेंट खूब बरें जाला. तेन्ना कितें रस्ते तांबडे रस्ते सगळे डांबरीकरण नाशिल्लें कमी प्रमाणांत. ते प्रमाण आतां खूब प्रोग्रेस जाला. BJPनूय केला तेंच्यांनी परिकार आसलो तेन्ना सुद्दां डेव्हलपमेंट केलो त्यांनी. रस्ते जावं पूल तेन्ना कितें आमी हांगा फेरीबोट वचपाचें न्ही बिचीन वचूंक जाय जाल्यार फेरीबोट. So today, the most important day in the history after liberation is the opinion poll day. कोंकणीन आमी ताका अस्मिताय दीस म्हणटा. That is the day we decided who we were. But sadly, we Goans are totally disconnected from this land called as Goa. We are not bothered. We expect the other person, the activists, the ministers, the government to do everything. But on our own, we are not participating. And that is the biggest, crushing of the dream of those people who fought and said, we are Goans. Today, when we just say Goinkarpan, Goan, it doesn't make sense because a Goan is not just because he's born in Goa. A Goan, what was decided on opinion poll day, that Goan is an amalgamation of the cultures which have been woven with each other right from thousands of centuries. Right from, you can say, from the Kadams and before them, the Ashokas. And today, wherever he goes on this planet, he can be identified. His heart is always warm. He always welcomes people with open hands. Some people take advantage. Now everybody is taking advantage of that because we have always welcomed people. We never knew when to put a stop. This was what was thought of during that opinion poll day, that once we get the identity of Goa, we will fight, stand together
and preserve the culture of Goa. आता कांय जाण हांगा एक गैरसमज मनात धरून उलयतात. सरकार जेन्ना चुकता किंवा सरकार कितेंय वायट करता, सरकार सारकें चलना, सरकार लोकांक जाय तें करना, अशे वेळार ते घटक राज्याक दोश दितात की घटक राज्याक लागून हें जाता म्हणून. हें खरें न्हय. घटक राज्य हो इन्स्ट्रुमेंट, ती कोयती. ते कोयतेन तुज्यान झाडाचो खांदो मारूंक जाता आनी ते कोयतेन तुज्यान कोणाची गोमटी मारूंक जाता. बरें, तूं बरें करूंक वता काय वायट करूंक वता हें सगळें अवलंबून तुजेर उरता. देखून घटक राज्याचो हो दोश न्हय, हो दोश सत्तेर आयिल्ल्या सरकाराचो. जर गोंयचो राजकारभार आज सारको चलना, म्हज्या नदरेन तो सामको बाबत चलता. भरपूर भ्रश्टाचार आसा आनी खंयचीच वेवस्था सारकी चलना. म्हणून दिसपट्टे अपघात जातात, गुन्यांवकारी वाडटा, सिरियस तरेचे गुन्यांव जातात. हें सगळें घडटा तें सरकार सारकें चलना म्हणून. हो घटक राज्याचो दोश न्हय. घटक राज्य जर बरे तरेन चलयलें तर आमच्यांनी आमचें ल्हानशें गोंय देशांत एक मॉडेल स्टेट करूंक जाता.